आमी बऱ्याच तेंपान सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या फोरमाचेर पत्रकार परिशद आपयल्ली आसा. कारण म्हटल्यार तुमी सगळ्यांनी वाचलां आसतलें आयच्या पेपरान खानापुरांत खानापूर बचाव यांच्या ह्या समितीन काल एक मिटींग घेतली, प्रेस कॉन्फरन्स तेंच्यांनी घेतली, प्रेजेंटेशन दिलें ऑन कळसा बंडुरा. त्या लोकांचें अशें म्हणणें आसा, बेजिकली ते सगळे शेतकरी थंयचे, त्या लोकांचें अशें म्हणणें आसा की कळसा बंडुरा प्रोजेक्ट समजा तेंच्यांनी फुडें व्हेलो कर्नाटक गव्हर्मेंटान, हे कर्नाटकाचे खुद्द लोक सांगतात, जाल्यार खानापूर एरियांतले जे लोक आसा, बेळगांव एरियांतले लोक आसा, थंयचे शेतकरी आसा पळय, तांकां उदकाचो प्रॉब्लम जातलो, तेंची शेतां सुकतलीं. आनी अशें सिच्युएशन कांय काळान येतलें की थंय डेजर्ट एरिया डिक्लेअर करची पडटली वेस्टर्न घाटान. सो एंटायर वेस्टर्न घाट इज इन अंडर डेंजर समजा हो प्रोजेक्ट समजा तेंच्यांनी फुडें व्हेलो. फुडें ते अशें म्हणटात की कर्नाटक गव्हर्मेंट चोर वाटींतल्यान हो प्रोजेक्ट करूंक सोदता, कारण हे मॅटर कोर्टान चालू आसा, सबजुडीज आसा, आनी सगळे प्रयत्न कर्नाटका सरकारचे आसा ते कळसा बंडुरा प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक लागून प्रयत्न करतात. इंटेन्शन तेज्या फाटल्यान आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमी कितलीं वर्सां जालीं ह्या विशयाचेर उलयता की हो कळसा बंडुरा प्रोजेक्ट आसतलो किंवा म्हादयचें डायवर्शन आसतलें टू मलप्रभा. हे कित्याक करतात तर पयलीं आशिल्लें शुगरकेन लॉबी जातकीर आतां थंय आयल्या ती स्टील लॉबी. आनी कोळसो जळोवपाक आनी कोळसो तो उदक शांत करपाक जें उदक जाय तें आमचें म्हादयचें उदक व्हरपाचो जो प्लॅन जो आसा तो ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांतल्यान आसा. आनी हेंय बीन आमी फाटल्या खेपेन फाटल्यान आमचें आंदोलन जेन्ना चालू आसतलें हेंय आमी सगळे उगडकीस हाडिल्लें आशिल्लें. आज कर्नाटकाच्या लोकांनी सुद्दां तेच क्लियर केल्लें आसा की दीस इज अ फार्स. म्हणजे ड्रिंकींग वॉटराक लागून गदगच्या लोकांक, त्या वटेच्या लोकांक ड्रिंकींग वॉटर उदकाचो प्रॉब्लम जाता म्हणून म्हादय वळयता हो जो फार्स तयार केल्लो. त्या फार्सान कर्नाटका गव्हर्मेंट जितलेंय रिस्पॉन्सिबल आशिल्लें तितलेंच रिस्पॉन्सिबल आमचें गोंयचें गव्हर्मेंट पयलीं पासून आशिल्लें. आनी सगळे विकले गेल्या हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. एक स्टील लॉबी जी आसता ते स्टील लॉबीन सगळ्या सरकारांक विकतें घेतलो अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी ताका लागून तेंची पोटां भरपाक लागून म्हादयक मारपाचो प्रयत्न कर्नाटका सरकार आनी गोंयचें सरकार हे दोनी करत आसा. आतां कित्येक वर्सां हो प्रयत्न खंयचें सरकार सत्तेर येवं त्या सरकारांनी केल्लो आसा. गोंयान आसूं कर्नाटकान आसूं होच प्रयत्न चालू आसा. म्हादय बचाव अभियान हांच्यांनी कोर्टान वचून आतां पर्यंत म्हादय सेव केल्ली आसा. आनी आज म्हादय बचाव अभियान सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट आसतलें किंवा मागीर खानापूर बचाव समिती आसतली, हांच्या सगळ्यांचे जर विचार जर पळयले सगळ्यांचे विचार एकूच आसा. तांच्यांनी जशें रिप्रेजेंटेशन तेंच्या सरकाराक दिल्लें आसा की हे प्रोजेक्ट बंद करचो म्हणून, तसो आमी आमचें रिप्रेजेंटेशन हेजे पयलीं आमच्या सरकाराक दिल्लें आसा. आतां टायम आयिल्लो आसा की हे तिनूय संस्थांनी एक जावन सेंट्रल गव्हर्मेंटाक निवेदन दिवपाचें गरज आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो तुमी बंद करचो. कारण हातून इट इज नॉट जस्ट यू आर डायवर्टींग द कोर्स ऑफ रिवर. तुमी वेस्टर्न घाट काबार करतात. जशें हैदराबादात जंगल काबार केलें सरकारान तशेंच वेस्टर्न घाट हे दोनूय सरकार मेळून कर्नाटकाचें सरकार आनी आमचें गोंयचें सरकार हे दोनूय सरकार मेळून एंटायर वेस्टर्न घाट जो आसा पळय ते काबार करपाक उठल्या. हें खंय ना खंय थांबूंक जाय म्हणून परत एकदा आमी लोकांक उलो मारपाक आयल्या, सरकाराक उलो मारपाक आयल्या आनी ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयल्या. एकूण जो पर्यावरणाचो विशय जो आसा हितूंतल्यान कितें डेवस्टेशन जातलें, कितें वाट लागतली हें आमी तुमकां सांगिल्लेच आसा. पूण त्या बद्दल हांव प्रज्वल सराक विनंती करता की तेंच्यांनी उलोवचें ह्या बाबतींत. आतां कर्नाटका गव्हर्मेंट स्टँड्स एक्सपोज्ड ऑन वन सायड. तांचो CM सितारामय्या गोज टू द PM रिपिटेडली आनी तो म्हणटा आमच्या ड्रिंकींग वॉटर सामकी नेसेसरी फॉर हुबळी धारवाड डिस्ट्रिक्ट. सो हुबळी धारवाड डिस्ट्रिक्टूच बिलोंग्स टू कर्नाटका. वॉट अबाउट दीस एरिया? दोतोर हृदयानंदन आतां म्हणलें की खानापूर एरिया जी हे फूल कणकुंबी द एंटायर एरिया दॅट इज गोईंग टू सफर. आनी तांचें कितें? सो CM ऑफ कर्नाटका इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस पीपल ऑफ हिज ओन स्टेट जे इनफॅक्ट तेन्ना 1998 सुद्दां आमकां तेन्ना खानापूरचो तो MLA तो पाटील म्हणटा तो लोंडाक थंय मेळिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें की वी आर टोटली अगेन्स्ट द डायवर्जन ऑफ वॉटर म्हादय वॉटर इन टू मलप्रभा. सो वन्स अगेन दीस इशू हॅज सरफेस. सो आमी तेजेर कंप्लीटली कितलीं वर्सां जालीं वी आर फायटींग. आंदोलनां भरपूर जाल्लीं आसा. सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट, म्हादय बचाव अभियान. आनी आतां इट इज सच अ क्रायसीस सिच्युएशन. इट इज रीच्ड अ क्रेसेंडो where the environment is going to be destroyed, farming is going to be destroyed, and plus हे diversion will completely आमचे जे म्हादयचें उदक जें आसा आमची पयलीं सांगा उदकाची शॉर्टेज जाता. नाव इट इज एप्रील मे
हीट पीपल आर ऑलरेडी टॉकिंग अबाउट उदक ना म्हणून. इट इज रीच द क्रायसीस आनी हाजे फुडें उदक आसचेंच ना. सो दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड ऑलमोस्ट बिल्ड द डॅम and they are going further on the Bandura project. Kalsa almost is completed. Bandura now they want to concentrate on Bandura and Bandura म्हणूनच लोकांनी लोक तेंचे जागे झाले. Bandura हात घालो म्हणून ह्या सगळ्या एरियेचे लोक खानापूरचे कर्नाटकाचेच लोक जागे झाले and they are with us and they are appealing to the central government, to the people, to their own chief minister की diversion करनाका म्हणून. So this is a crisis situation. The Goa government should take a serious cognizance of it. Goa government and सामके seriously हे घेवपाक जाय कित्याक it is a very situation of crisis. आनी हे आमची जर म्हादय गेली ऑलमोस्ट वचपाक पावल्या जाल्यार Goa will be totally annihilated and Goa will be lost and environment will be totally destroyed. म्हादयचो विशय, म्हादय म्हजी आवय, आवय परस व्हड, हे सगळे शब्द आमी आयकले हाज्या पयलीं. आनी म्हादयचो जेन्ना विशय येता तेन्ना हांगा काळजा कडल्यान तो विशय येता. आमच्या पॉलिटिकल पार्टीज जे आसात किंवा पॉलिटिकली जो तांचो विचार करता तांचे फक्त म्हाका दिसता तोंडांतल्यान येता आसतले तितल्या पुरते. पण आमी जेन्ना म्हादय म्हणटा तेन्ना आमकां तो काळजांतल्यान विशय येता. जशें काही वर्सां पयलीं आमी उठिल्ले हांगा आनी आमी म्हादयच्या बद्दल इतले आमी सेन्सिटीव आसात, अजुनी आसात, तेन्नाय आशिल्ले आनी अजुनी आसात. तशेंच खानापूरच्या लोकांनी दाखोवन दिलें किंवा त्या वाठारांतले बेळगांव आनी त्या भागांतले की कितले सेन्सिटीव आनी कितलो म्हत्वाचो इशू आसा हो म्हादय इशू. आनी हो जर डायवर्ट जालो जाल्यार थंयच्या लोकांक कितें त्रास जातले हे कर्नाटकांतले खुद्द थंयचेच लोक सांगतात. थंयचेच लोक सांगता आपल्याच सरकाराक आपल्याच लोकांक की तुमी डायवर्ट करनाका. आमचे सरकार खंय ना खंय तरी ते दबल्यात, ते सदांच दबलेलेच आसता. एक तर ते आतां थंय काँग्रेस सरकार आसा, हांगा भारतीय जनता पार्टी सरकार आसा. एक्सपेक्टेड आशिल्लें करतले म्हणून, उलयतले म्हणून, पूण उलोवचे ना. कित्याक शेवट कितें आसा? कॅपिटलिस्ट. शेवटी कितें आसा? थंय जो अदानी अंबानीचे जे प्लांट्स थंय आसात त्या भागांत, जंय मलप्रभा भागांत जे आतां हे डायवर्ट करूंक सोदता आनी गोवा हे कॉरिडॉर म्हणून वापरपाक सोदता हे सरकार. शेवटी इंट्रस्ट हे तांचो पळयता, ते आसूं किंवा हे आसूं. शेवटी एंड इंट्रस्ट कोणाचो तो तांचो पळयता. तांच्या दबावा खाली हे गोंयकारांचो आनी ह्या वाठारांत म्हणजे गोंयच्या आजूबाजू जे रावणारे जे शहरां गांवां आसा पळय हांचेर अक्षरशा ह्या दोगांयनी मेळून न्ही सामकी अक्षरशा म्हणजे तांच्यांनी लोकांक मेटिकोडीच हाडिल्ली आसा. म्हणजे पीपल आर सफरींग. सद्या उदकाचे पाणी टंचाई जी आसा ती सुरू जाल्ली आसा. मदींच खंय तरी पावस पडलो म्हणून उदक येतलें, उदक आसतलें असातलो विशय ना. पीपल आर सफरींग. हांगा मुख्यमंत्री आमचो गोंयचो म्हणटा की आपूण 4 वरां उदक दितलो म्हणून. हाज्या पयलींचे माजी मुख्यमंत्री लेट मनोहरभाई पर्रीकर म्हणटाले आपूण 12 तास उदक दितलो म्हणून. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन तांच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो. ते 12 वरां वचून 4 वरां जालीं आनी 4 वरां सुद्दां तें उदक मेळना. हर घर नल म्हणून तांच्यांनी कितें केल्लें अभियान. नळ आसा प्रत्येकाच्या घरात पूण उदक ना. उदक जें येता ती म्हादय येता. हे आमच्या लोकांक त्या वेळारूय आमी सांगताले आनी आतांय आमी सांगतात. आतां कर्नाटकाचे सुद्दां लोक जे आसा ते उठिल्ले आसा. एकंदरीत आमचें पर्यावरण, एकंदरीत वेस्टर्न घाट, एकंदरीत गोंयचें अस्तित्व हे जे आसा हे धोक्यान आयिल्लें आसा. आनी जेन्ना हांव म्हणटा की एंटायर अस्तित्व म्हणजे गोंयकारांचें अस्तित्व म्हणटा तेन्ना हातूंत भितर सगळें जायलें. उदक जें आसा तें खंयच्या तरी पर्टिक्युलर पार्टीक मेळटलें, पर्टिक्युलर पार्टीच्या लोकांक मेळटलें, कार्यकर्त्यांक मेळटलें अशें ना न्ही. तें एकदां समजा तें डायवर्ट जालें. आनी नॅचरल कोर्स ऑफ एनी वॉटर एंड एका खंयचे नदी जी आसता ती नॅचरल कोर्स डायवर्ट करता ती नदी मरता. हे आमी रिपिटेडली सांगिल्लें आसा. लोकांक फुडें आमी परत हे गजाली आमी सांगिल्ल्यो आसा. तरी लोकांच्या लक्षांत येता पूण खंय ना खंय तरी ते दबले गेले वता काय. पण आतां तशें जावंक जायना. जशें हृदयनाथान म्हणलें, जशें सरांनी म्हणलें की सगळ्यांनी हांव ह्या माध्यमांतल्यान सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट ह्या माध्यमांतल्यान हांव जे आमचे पर्यावरण प्रेमी ह्या भारतान आसा तांकां सगळ्यांक उलो मारता की तांच्यांनी येवचें. एका स्टेटीचे अस्तित्वाचो प्रश्न जावन आसा
जी गोवा स्टेट जे म्हणटात की गोवा इज व्हेरी ब्युटिफूल, लोक हांगा पर्यटनाच्या दृश्टीन हांगा येतात, टुरिजमाच्या दृश्टीन विच इज अ इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन अशें म्हणटात, पण सगळें जर आसा हाजेर जर अवलंबून जर पळयलें जाल्यार ती म्हादय आसा. आनी हीच जर म्हादय गेली जाल्यार सगळेच हांगासरले काबार जातले. एंटायर गोंयचें अस्तित्व हळूहळू तर काबार जायत गेलां, कारण हे निष्क्रिय सरकार आसा, हे निष्क्रिय गव्हर्मेंट आमचे गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचे. आनी तांचे अजून तांकां हिम्मत ना, धमक ना. तुमी म्हणटा डबल इंजीन सरकार जाल्यार तुमी वर वचून विचारा मरे, तुमी मोदी कडेन वचून विचारा मरे, तुमचेच सरकार आसा मरे. डबल इंजीन सरकार जेन्ना म्हणटा, जेन्ना जाय तेन्ना तुमी डबल इंजीन आनी अंत्योदय तत्वाचेर तुमी उलयतात. अंत्योदय म्हणजे कोण? तर शेवटचो आमच्या समाजांतलो जो मनीस आसा ताजो उदय जावचो अशें तुमचें म्हणणें जर आसा जाल्यार मागीर तो शेतकरी ताजें कितें रे? तो तर अंत्योदय, तो तर आमचो अन्नदाता, ताजेर तर आमकां जेवण मेळटा. पूण तुमी आज तांचोय विचार करिना आनी फक्त भाशणांनी अंत्योदय तत्वाचेर उलयता. हे कोणाच्या कुस्तार उलयतात तुमी? ते कॅपिटलिस्टांच्या कुस्तार उलयतात काय म्हणून? तेन्ना हांव ह्या सरकाराकूय शिटकावणी, ह्या गोंयच्या सरकाराक, कर्नाटकाक बशिल्ले ते सरकाराक लोक जागे जावपाक जाल्यात, कर्नाटकांतले जाल्यार आनी गोंयचे जाल्यार बरोबर जी ताकद येतली दॅट वील शो द सेंटर ऑल्सो की आमी दोन स्टेटीन जर अशे इश्यूज जर जालो, येदो व्हडलो इश्यू जर जाला, हे सरकारान, मोदी सरकारान आत्ताच हातून भितर इंटरफेर करचें आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा तो लोकांक जर नाका, तुमी म्हणटा हो लोकाभिमुख जर सरकार अशें तुमी जर म्हणटा, जर लोकांक जर नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट हाडचो न्ही.